Morji Panchayatan Kala Sanstha organized a felicitation ceremony at Morjim to honor outstanding SSC and HSC students along with local artists. The event was attended by Chief Guest Dayanand Sopte along with Sarpanch Villas Morje, Deputy Sarpanch Supriya Poki, ZP member Tara Hatwadkar and other dignitaries, celebrating academic excellence and cultural talent in the village. त्याच्या वर्धापन दिनानिमित्त बऱ्यापैकी कार्यक्रम आयोजित करतात. अभिनंदन करतात सगळे आमचे जे सत्कार मूर्ती जे असतात, ज्यामध्ये आमचे 10वी 12वी ज्यांच्यानी बऱ्या मार्क घेऊन पास जाल्यात त्यांचो हांगा सत्कार जाल्लो. त्यांचे मनापासून अभिनंदन आणि त्यांच्या फुडल्या आयुष्यात शुभेच्छा व्यक्त करता. आणि ह्या गोंयची संस्कृती ज्यांच्यानी टिकवून दवरली, कला आणि संस्कृती असे कलाकारांचोय हांगा सत्कार जाल्लो आसा. खरोखरच हे बरे कार्य आमच्या संस्थेन हे केल्ले आसा, कारण ही करपाची गरज आसा. कारण गोंयची कला आणि संस्कृती जर आमकां टिकोवन दवरपाची आसा जाल्यार आपले जुने जाणटे जे कलाकार जे आसात, नवीन उदयोन्मुख कलाकार जे घडटात तेंचे अशा ह्या व्यासपीठाचेर याद करप, म्हणजे खंय तरी तांकां शाल श्रीफळ फुलांचो गुच्छ दिवन तेंचो मान राखप हे खरेंच मोठे काम आसा. आणि हे जर आमी त्यांची याद करत गेले जाल्यार त्यांची फुडली जी पिढी आसा, तांची फाटली तुमी आसात, ह्याची फुडली भावी पिढी जी ह्या गोंयची कला आणि संस्कृती टिकोवन धरच्या खातीर, फुडें व्हरच्या खातीर कलाकार जे घडपाक जाय, हे कलाकार घडोवपाची जबाबदारी ही तुमची आमची सगळ्यांची आसा. तुमची सगळ्यांक तोखणाय करता पयली मोरजी पंचायतन कला संस्थाची, कित्याक तुमी हो कार्यक्रम बऱ्या भशेन म्हाका दिसता कितलीशींच वर्सां घडोवन हाडटा. आनी घडोवन हाडटना तुमी खंयच्याच क्रीट कास्ट कांयच करिनासतना हे सोहळो बऱ्या भशेन पार पडटा. आनी ते बरे भुरगे जे कोण शिकता तेंचें फेलिसिटेशन हांगासर केल्लें आहा, जें दाखयता की तुमी युनिटी ह्या लोकां मदीं कितली आसा ती. आनी ही युनिटी तुमी अशीच दवरपाची आनी हे तुमचें काम सोशल वर्क जो आहा तो करीत रावपाचो. कित्याक जर तुमकां कसली मदत पंचायती वतीन जाय जाल्यार आमी सदींच तुमकां फुडें आसतले तुमकां मदत करपाक. तुमची मोरजी पंचायतन कला संस्था कितलेशेच कार्यक्रम आमी पळयले की बिचार आसूं जावं सोशल कॉसाक आसूं ते फुडें सरता आनी काम करता. सो कसलेच आपले सेल्फलेस नासतना ते काम करता, म्हणून तेंची तोखणाय करता. नानाचे स्वप्न हे खूप मोठे असले आणि तुमकां सगळ्यांक खबर असली की नाना पोके हे स्वताक लागून ह्या मोरजे गांवांक लागून भरपूर झटले. गोंयापुरतीच रावले ना, दिल्ली पर्यंत तेंच्यांनी आपले संघ घेवन दिल्ली पर्यंत गेले. आणि हे देवस्थान जेन्ना हे देवस्थानाची पहिली वाटचाल सांगची म्हटल्यार जाल्यार हे देवस्थान जे आता दिसता अशें देवस्थान आदी नासले. जेन्ना नाना पोके आनी आमचे सगळे वांगडचे ह्या वाड्यावयले आनी आमचे बरोबर ज्येश्ठ नागरीक हे जेन्ना फुडाकार फुडें घेवन म्हाज्या समोर आयले की हे देवस्थानाची जर उदरगत करतले जाल्यार तुमी फुडें सरात म्हणून, तेन्ना हांव फुडें सरोन आमी सगळे म्हाज्या बरोबर ह्या वाड्या वयले आमी कमिटी मेंबर्स फुडें सरोन हें जें देवस्थान आसा तें आमी अवघ्या एका वर्सान कंप्लीट करून हे आमी वाड्यार म्हणजे देवस्थान अशें पयलीं नासलें तें देवस्थान अशें करून ह्या देवस्थानान सांगचें म्हटल्यार एक त्या टायमार आदी पूर्व सांगताले 20-25 लोक येनासलो. आनी आजची परिस्थिती अशी आसा, आज जवळ जवळ 500 आमचे सगळे मेंबर्स 500 तरी मेंबर आज महाप्रसाद आनी दिवजाचो लाभ घेवन गेल्ले आसा. सांगचें म्हटल्यार अशें की हो पोके वाडे हो पोको वाडो आसा ते ह्या वाड्या वयले म्हाजें नातें खरें तर म्हाजो मूळ गांव म्हणटा तो मोरजी. आमचे पूर्वज जेन्ना ते बांदकाम वेवसायान आसले त्या टायमार ते शिवोले गांवांत गेले तेन्ना उरले ते खरें म्हाजें मूळ भाईक तेच सांगतालो की म्हाजें घर मूळ तिळोजी वाड्यार आनी हांगा सरावंडींग सायटीन आमच्या पूर्वजांचे हांगा थोडे जागा सुद्दां आसा. आनी ह्या देवाक कुलकाराक एक इच्छा आसली की ह्या देवस्थानाची उदरगत जावची जाल्यार तेंचो एक आशिर्वाद आमकां लाभलो आनी ह्या कुलकाराचें देवस्थान आज बऱ्यापैकी फुडें सरता. सगळ्यांत पयलीं हांव ह्या वाड्या वयले जे विद्यार्थी तांचो जो सत्कार जालो
तसेच सगळे मोरजे गावचे कलाकार यांचो सत्कार जालो, त्यांचे अभिनंदन. सांगचे म्हटल्यार की मोरजे हो गांव असो कलाकारांची खाण. ह्या गांवांत कितले तसे कलाकार आसा. सांगचे म्हटल्यार ह्या पोके वाड्यार कितले तसे गणपती करणारे, खास करून आमचे बाबा पोके हे नामवंत असे कलाकार जावन गेले की तेणी अख्ख्या गोंयान आपलें नांव केलें. त्या टायमार तुळस दर बांदतले रेखतले जाल्यार बाबा पोक्याक व्हरपाक लागून बार्देसून तिसवाडीनसून लोक बाबा पोक्याक आमकां व्हरपाक तेका येताले. आनी तेंचे सगळे हे फुडें कार्य सगळे सांबाळलेले आसा आमचे उमाकांत पोके आनी अनीश पोके, तेंचे नातू दोगूय. आनी उमाकांत पोकेचे तुमकां तर सगळ्यांक खबर आसा की गोंयभर तेंच्यांनी नांव केलें. गोंयानूच आमचे देशा भायर सुद्दां ते पावले. ही कला ह्या वाड्यार आसा, मोरजे गांवान आसा. माईन कशें सांगलें की आमकां पयलीं कोण तरी चाळयताले म्हणून, ते आज चाळोवपाचे ते दीस उरोवंक ना. आज पेडणे मतदार संघ, संपूर्ण पेडणे तालुक्या तितून मांद्रे मतदारसंघ आज कलाचे खाणीत कला ही कितल्याच जाणांनी आपली आपली सादर करून खंय पावली आसा. आनी आज ते सत्कार हे सगळ्यांचे जाता. सत्कार जर बरें काम केलें तेची कोणूय तोखणाय करता आनी कोण तेची याद करता आनी तेची पोच पावती म्हणटा ती योग्य टायमार मेळटात, जेणे करून आज कितल्या जाणांचे सत्कार जाले. हांव जास्त टायम घेना. परत एकदा तुमचे सगळ्यांचे हांव अभिनंदन सत्कार मुर्तीचे. खास करून आजचे गायन कलाकार आसा ओम भोगनाडे यांचे तुमी गायन आयकपाक गेल्या. जायतीं वर्सां जालीं हांगा ल्हान जागो तरी जर आसलो जाल्यार हांगा बरे गायक कलाकार येता.